with a footpath cycling track and the concrete Miramar road cost 84.6 crore as this is but the tender for 2.7 kilometers. I want to ask the Honorable Chief Minister whether this project cost of 84.63 crore rupees will be the total expenditure of this project or if there might be further cost that will be incurred. How much will be the increase in the name of escalation as the project is already delayed, and how much will it be increased and what percentage? आज थंय काम जें चल्लां तें पयलीं सिवरेजीचें आनी मागीर रस्तोय करप चल्ला. सिवरेज ती भायर वचूंक जाय. सिवरेज करता आसतना प्रॅक्टिकल प्रॉब्लम्स आसात. सिवरेज तो रस्तो आनी दर्याची लेवल हातूंत सादारण अर्द्या मिटराचीच फरक आसा. सिवरेजीची लायन ही 2 मिटर सकलसून वचची पडटा. स्पीकर सर, 2 मिटर सकल वचची पडटा. हाचो अर्थ दर्याच्या उदकाच्या लेवली सकल 1.5 मिटर वचची पडटा. सी वनाक रस्त्याक कितें कॉन्क्रीट रस्तो करपाक कितें आहा तें हांव समजना. सांगता स्पीकर सर, सांगता सांगता. ना ना, सी वन आतां पणजे आहा रस्तो कॉन्क्रीट आहा. स्पीकर सर, न्हय, हे पळय, हे पळय, लोक जर अपार्टमेंटां येद्या प्रमाणार वाडल्यान जाल्यार सिवरेज वचूंक जाय की नाका? सिवरेज, ऑनरेबल सीएम, हांव तुका सांगता, सिवरेज काम चालू आहलें पयलें. सिवरेज काम तुमी कॉन्क्रीट घालून सिवरेज काम कॉमेस करूंक ना. पूण आतां ना, ना, आतां ना, डिले जाता. CM तो सिवरेज, तो सिवरेजीक लागून डिले जाता. दिल्ले सोड, हांव तुका विचारता, ते कॉन्क्रीट रोड करपाची कसली गरज आसली? हांव कितें म्हणटा तुमकां, तुमी 84, what, 84, 87 crore rupees तुमी मोडटा. हे जर तुमी तुमी बँकेन जर घातलेले 87 क्रोर रुपीज, तुमकां 8 कोटी इंट्रस्ट मेळपाचे. हे तुजेन तोच रस्तो दोन पाटी डांबर हॉट मिक्सिंग करूंक जातालो वर्साक. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आणि म्हाका म्हायती मेळ्ळी म्हणून हांव सांगपाचो प्रयत्न करता. आमदार तापता जाल्यार मागीर हांव सांगचो ना. सीएम, हांव तुजेर तापना. हांव तुका फकत म्हाका फ्रस्ट्रेट करता तूं. कित्याक तूं म्हाका कसली हें सांगता की न्हू तेंच वस्तू म्हाका सांगता. I am not asking you that question. हांव you, first of all, CM, you are not aware that sewage line पयलीं थिंगा चालू आसली before this concrete road came into force. Concrete road येयली मागीर. पूण it was not sufficient बाबा. कितें सफिशियंट आसलें? इनसफिशियंट आसली. कितें नासलें? ओपय, पीडब्ल्यू मिनिस्टराक सांगूंक लाय, कितें सफिशियंट नासलें तें. ती जी आसली ती पयलींच्या घरांक केटर करणारी.